हेलो हेलो, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, नमस्कार, वेलकम टू सवीज वर्ल्ड। आज आमी कितें करुया म्हणजे कॉर्न पीज आनी पालक घालून एकदम सादेशें तोणाक करुया। हो कॉर्न जो आसा पळय तो आमच्या जिवनांत सद्याच आयला, कॉर्न बी आनी पालक बी। पालक आमी ल्हान आसतना हांवें केन्ना आयकूंक बी ना की आमी पालक खाला म्हणून। जशी जशी आमी व्हड जालीं तशी आमी हॉटेलांत गेलीं, पालक पनीर बी खावपाक लागलीं। तर हें आमच्या जिवनांत म्हणजे सादारण एक म्हाका दिसता 20 वर्सां पयलीं पदार्पण जालां जाल्यार खबर ना हाजें। आनी आतां तर आमच्या तालिगांवांत पालक लावपाक बी स्टार्ट केला। तर अशें नवें तोंडाक करून पळोवया म्हूण घेवन हांवें एक दीस केलें, म्हाका तें बरें लागलें। आमी खंयचेंय आमी तें आमची न्हय आमकां नाका अशें म्हूण कित्याक सोडपाचें? इफ इट इज हेल्दी इनफ आमी आमच्या जिवनांत ताका सामील करून घेवचें। म्हणटकर अशें तोंडाक आज हांव तुमकां दाखयतां। तर हांवें ताज्या खातीर कितें घेतलां म्हणल्यार एक मिडियम सायजचो कांदो स्लायस करून घेतला, एकूच लसणीची बोय आसा। थोडीं जाणां म्हणपा पुरो अरे आमगेर घालना, पूण ऑथेंटीक तोंडाकान घालना, पूण तुमी घालून पळया, तुमकां ताजी टेस्ट आवडटली। हे फ्रोजन पीज घेतल्या, एक कॉर्न घेतला तो कट केला, कट करपाक खूब त्रास जाता जाल्यारूय केला, मिस्टरा कडल्यान करून घेतलो कित्याक ताका फूल फोर्स घालचो पडटा बरो करून कट करूं जाय जाल्यार। आनी एक कांदो हांवें फोण्णांक, फोण्ण बी थोड्यांगेर घालना। आनी कांदो आनी सोयेचें जें प्रमाण आसा पळय तें प्रत्येकाचें घरचें वेगळें आसता। म्हाका मातसो कांदो चड आनी सोय कमी आसल्यार बी चलता। थोड्यांक तें कांदो चड आसलो की गोड लागता खंय, जाय जाल्यार वयल्यान साकर घालता पूण तें गोड लागता म्हणटा। पूण तुमी तुमकां कशें जाय तशें कांदो आनी सोयेचें प्रमाण घेया। हो कांदो आमी एक ल्हानसो फोण्णांक घेतला आनी एक मिरसांग आनी एक अर्द टोमाट हांव ताज्या बरोबर घालतलें, जेय बी खुबशे घरांनी घालना, खूब फॅमिली घालना, तेन्ना तुमकां जाय जाल्यार घाला नाल्यार आमटाण चड घाला। मसाल्याक एकदम कांयच ना, एकदम सादें हांवें एक 4-5 मिरयां, 3 लवंगां, तुमी 2 जाल्यार बी करयात, इल्लोसो दालचिनी पीस, एक चिमटी बडिशेप, एक टेबलस्पून कोरियंडर सिड्स आनी 5 तिखट मिरसांग घेतला त्यो म्हज्यो पोरूच्यो। अंदूच्यो हांवें कोविडाच्या निमित्त भायर गेलेंच ना, हाडुकूच ना, आतां वचून हाडूं जाय। पालक घेतल्या एक 10-15 लिव्ज, ती हांव फोण्णार घालतलें कशें म्हूण मागीर दाखयता तुमकां। सोय घेतलें एक बावल भर, आमटाण चड कमी करपाची तुमकां जाय तशी, टोमाट घालता जाल्यार एक टोमाट घेतला ताजो अर्दो घालतलें हांव आनी कोथमिरे पालो, कळ्ळें? आनी तेल, मीठ तुमकां चवी पुरतें घालपाचें, तें हांवें दाखोवपा खातीर दवरलां, मागीर चड कमी हांव पळोवन घालतलें। तर आतां आमी कशें करपाचें म्हुणू घेवन पळोवया। हांव डिस्क्रिप्शन बॉक्सान रेसिपी दितलें, ती तुमी फॉलो करा। कोणाक कळना पळय म्हणजे कोंकणी कळना तांणी थंय फॉलो करची, ओके? तेल तापलें, पयलीं आमी ते मसाले जे काडून दवरले पळय ते घालुया। आनी हांवें स्विच ऑफ केला, तें बरें भाजून घेवन हातूनच पुरो जाता तें भाजल्यार, तें वेगळें काडून दवरपाचें। तर अशें मसाले हांवें ते भाजून इतलेंच भाजलें, लवंग फुल्ल्या बरोबर भाजल्या बरोबर हांवें ते काडून आतां हांव ते वेगळें दवरतां आनी तातूंत हांव कांदो घालतां। हांवें एकूच टेबलस्पून ऑयल घेतिल्ली, कळ्ळें? सो तातूंत हांव आतां कांदो घालतां। आनी कांदो बरो बदामी रंगाचो जाय पर्यंत तुमी तो फ्राय करूं जाय। रेसिपी हांव कोणाक नॉन गोवन्स आसा तांच्या खातीर हांव आय शॅल गीव द रेसिपी इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स, प्लीज रीड इट देर, देन यू कॅन प्रिपेर अकॉर्डिंगली।
फॉर ऑल माई नॉन गोवन सब्सक्राइबर्स फ्रेंड्स. तेल घालनासतना भी थोड़ी जाना भाजता कोण जाना कशे म्हणून मिनिमम तेल घाला आणि भाजून घ्या. तेल हे आमच्या बॉडीक जाय असता. जे सामकेच तेल बी लवड केल्यार मागीर तुमची स्कीन बीन सामकी ती सुकडी जावन वता, ग्लो वता स्किनाचो. कांदो बावलो, कांदो बावलो म्हणटकर आतां आमी सोय घालुया. हांवें दाखयल्ली एक बावल, पूण हांव मागीर तें अंदाजाचेर म्हाका कितली जाय ती घालतलें, म्हाका तें हांव हाजो अंदाज पळयता असो करून. म्हणजे एका एका तोंडाकान तुका सोय चड बरी लागता, एका एका तोंडाकान हें बरें लागता. कितें कांदो चड आसल्यार बरो लागता. आनी थोडी घालता, सगळी घालया आमी ती. आतां सोय सारकी ब्राउन जाय पर्यंत, सुनेरा कलर गोल्डन ब्राउन जाय पर्यंत सोय आनी कांदो आमी भाजुया. हांवें तेवटेन कुकरान कोणाक एक विसल मारली. आतां हांवें हळद घाल्या, म्हणजे हें जावपाक आयलां, हळद घाल्या आनी मिरसांगो घाल्या. आनी हांव एक हलकोसो ताजेर चाळो मारता आनी मागीर स्विच ऑफ करता आनी थंड करपाक दवरता. तुमी हाज्या पेक्षा चड जाय जाल्यार सोय भाजुयात, पूण तें मागीर तोंडाक काणेचशें जाता. म्हाका इतली भाजिल्ली पुरो अशी दिसली. आतां हांव स्विच ऑफ करता. इतलेंशें तेल घालां हांवें. आतां हांव कांदो घालता तातूंत. खूब हें करपाचो ना, मातसो हलको बदामी कलर हलकोसो हें जाल्यार बरोबर. मागीर टमाट घाला, टमाट आनी मिरसांग घाला. हें पळय हें फण्ण बिण्ण ऑप्शनल, आमगेर घालता म्हणजे म्हजी आवय घालता आशिल्ली. आनी वयल्यान मागीर ताजेर इल्लेंशें अमूल बटरूय घालता. इतलो कांदो जाल्लो पुरो. आतां हांव टमाट घालतां आनी हरवी मिरसांग घालतां. कांदो घालतकर हांवें कांदो मातसो बदामी जातकर टमाट घालो, टमाट घालतकर कोथमिरे पालो घालो. आनी आतां हांवें पालक घालें. अशें पालक हाजेरूच भावोवपाचें तें, कळ्ळें? सारकें भावल्या बरोबर मागीर कॉर्न आनी ग्रीन पीस घाला तुमी. मसाला पेस्ट घाली हांवें. आतां हांव तें मिक्सर धुयिल्लें उदक आसा पळय तें घालतलें. उदक घालें हांवें, म्हाका जाय तितलें. हांव पातळसाण मागीर तें दाट जाता कांदो घाल्लो आसता म्हणटकर, जाय जाल्यार एक्स्ट्रा थोडें उदक घाला आनी मिक्सराचें धुयिल्लें सोडून. तुमच्या घरान कशी पद्दत आसा तशी करा आनी पळय काय बरें दिसता. ग्रीन पीस आनी पालक आमी सदांच अशें वांटून खाता न्ही, पालक पनिरान बी. हें काय बरें दिसता पळय. अशें हें तुमी करून पळय एकदां. लवंगां तिनाच्या जाग्यार दोन घाल्यार बी चलता. हांवें तीन घाल्या म्हणून तुमी तीन घालुकूच जाय म्हूण ना, कळ्ळें? सामकें लायट मसाल्याचें बरें लागता हें. आतां ताका बरो बॉयल येवं, खतखतो येवं, मागीर हांव वयल्यान इल्लें अमूल बटर घालतलें, वीच इज ऑप्शनल. तुमी जाय जाल्यार घाला. पयलीं मीठ घालता, कित्याक बाकीचें सगळें आमचें शिजलां. आनी मीठ पळोवन घेवन त्या प्रमाणे हांव अमूल बटर घालतलें. तर अशें म्हजें तोंडाक रेडी जालां. वयल्यान हांवें अमूल बटर घालां. तुमकां जाय जाल्यार घाला, ना जाल्यार सोडा. त्या प्रमाणे हांवें मीठ घाल्लें, मागीर मीठ बी चड जावपाचें ना म्हणून. हांगा पळय तुमी अशें करा, एन्जॉय करा. ओके, सो बाय फ्रॉम सवीज वर्ल्ड. सी यू. थँक यू. म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका. ही रेसिपी तुमी शॅर करा तुमच्या फ्रेंडा बरोबर.
आणि आता नेक्स्ट टाइम मिळूया. सविता पै फ्रॉम पणजी.